नमस्कार. आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. संसदेचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन आयजसावन सुरू. 12 ऑगस्टाक सोंपपी ह्या अधिवेशनांत 16 बसका जातल्यो. आरएसएसच्या कार्यावळींनी सरकारी कर्मचाऱ्यांनी वांटो घेवपाचेर आशिल्ली बंदी सरकारान काडून उडयल्या. संवसारीक दायज समितीच्या 46व्या सत्राचें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल उक्तावण केलें. आनी खेळांत बायलांच्या आशिया कप T20 क्रिकेट खेळांत काल भारतान UAEचेर 78 धांवड्यांनी जैत जोडलें. आतां पुराय खबरो. संसदेचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन आयजसावन सुरू जातलें. 12 ऑगस्टाक सोंपपी ह्या अधिवेशनांत 16 बसका आसतल्यो. आमच्या प्रतिनिधीच्या म्हणण्या प्रमाण हें अधिवेशन मुखेलपणान केंद्रीय अर्थसंकल्प 2024-25 संबंदीत अर्थीक वेवसायाक समर्पीत आसतलें. अधिवेशनाच्या पयल्या दिसा अर्थीक सर्वेक्षण 2023-24 संसदेत मांडटले. तातूंत अर्थवेवस्थेच्या वेगवेगळ्या क्षेत्रांची सांख्यिकी म्हायती आनी विश्लेशण मेळटा. अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन मंगळारा लोकसभेत केंद्रीय अर्थसंकल्प 2024-25 सादर करतली. केंद्रशासीत प्रदेश जम्मू काश्मीराचो 2024 वर्साचो अर्थसंकल्पय त्याच दिसा सादर करतले. सरकारी अधिवेशनात 6 नवी विधेयकां मांडपाची शक्यताय आसा. अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन आयज संसदेत अर्थीक सर्वेक्षण 2023-24 सादर करतली. हो दस्तावेज अर्थ मंत्रालयातल्या अर्थीक वेव्हार खात्याच्या अर्थीक विभागान तयार केला आनी मुखेल अर्थीक सल्लागार डॉ. व्ही. अनंथा नागेश्वरन हांच्या देखरेखी खाला तयार केला. एक्साचेर केल्ल्या पोस्टांत अर्थ मंत्रालयान सांगलें की मुखेल अर्थीक सल्लागार लोकसभेत अर्थीक सर्वेक्षण सादर करून आयज दनपारां प्रसार माध्यमां कडेन उलयतले. अर्थवेवस्थेवेले अहवाल कार्ड, फुडले वाडीचो दृश्टिकोन, सर्वेक्षणांत अर्थवेवस्थेची स्थिती, संभाव्यताय आनी धोरणात्मक आव्हानांचें सविस्तर वर्णन करता. अर्थीक सर्वेक्षणांत अर्थवेवस्थेच्या वेगवेगळ्या क्षेत्रांविशीं सांख्यिकी म्हायती आनी विश्लेशण तशेंच रोजगार, GDP वाड, म्हारगाय आनी अर्थसंकल्पीय तूट हाचे विशीं म्हायती मेळटा. संसदेच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशना आदीं सरकारान सर्वपक्षीय बसका आपयली. बसकेत दोनूय घरांचें कामकाज सुरळीत चलचें हे खातीर सरकारान सगळ्या पक्षांचें सहकार्य मागलें. केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह, किरेन रिजिजू, अर्जुनराम मेघवाल, JP नड्डा, चिराग पासवान, रामदास आठवले आनी काँग्रेस फुडारी जयराम रमेश आनी गौरव गोगोई, राष्ट्रवादी फुडारी प्रफुल्ल पटेल, द्रमुकाचे फुडारी TR बालू आनी तिरुली शिवा, आम आदमी पक्षाचे फुडारी संजय सिंह, AIMIMचे खासदार असरुद्दीन ओवेसी ह्या बसकेक हजर आशिल्ले. ह्या बसकेत काँग्रेसीन कथीत नीट पेपर फूट प्रकरण, रेल्वे सुरक्षा, अग्निवीर येवजण, केंद्र राज्य संबंध आनी सुरक्षा, मणिपूर परिस्थिती आनी जम्मू काश्मीर ह्या विशयाचेर चर्चा करपाची मागणी केल्या. फाल्यांच्या अधिवेशनात सरकार आपतकालीन वेवस्थापन दुरुस्ती विधेयक, द बॉयलर्स बील, भारतीय वायुयान विधेयक, कॉफी आनी रबर प्रचार आनी विकास विधेयक हाडपाची शक्यताय आसा. नीट UG 2024च्या परीक्षेत एकूण 23 लाखां परस चड विद्यार्थी बशिल्ले. त्यापैकी 2321 विद्यार्थी 700 वा ताचे परस चड गुण मेळयल्यात. सरकारी सुत्रांनी सांगलां की हे विद्यार्थी पुराय देशांत आनी परदेशांत 1404 केंद्रां वरवीं परीक्षेक बशिल्ले. ही केंद्रां 25 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशाच्या 276 शारांनी आशिल्लीं. नीट 2024 परीक्षेत 1 ते 100च्या मजगती क्रमांक मेळोवपी उमेदवार 56 शारां आनी 95 केंद्रांचेर पातळिल्ले. नीट UG 2023 परीक्षेत ज्या उमेदवारांनी 700 ते 720 मेरेन गुण मेळयल्ले ते 116 शारां आनी 310 केंद्रां मदीं आशिल्ले. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ म्हळ्यार RSSच्या कार्यावळींनी सरकारी कर्मचाऱ्यांक वांटो घेवपाचेर आशिल्ली बंदी केंद्रान काडून उडयल्या. नोव्हेंबर 1966 आदली प्रधानमंत्री इंदिरा गांधीच्या काळात लागू केल्ली ही बंदी कार्मीक, भौशीक कागाळी आनी निवृत्त वेतन मंत्रालयान काडून उडयल्या. एक्साचेर भाजपाच्या IT सेल मुखेली अमित मालवीय हांणी दिल्ल्या पोस्टांत 58 वर्सां आदीं म्हळ्यार 1966 वर्सा सरकारी कर्मचाऱ्यांक RSSच्या कार्यावळींनी वांटो घेवपाचेर बंदी घालपी आदेश मोदी सरकारान फाटीं घेतला अशें सांगलां. हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगड हे सारके जायत्या राज्य सरकारांनी सरकारी कर्मचाऱ्यांक RSS कडेन संबंद दवरपाचेर आशिल्ले निर्बंध पयलींच काडून उडयल्यात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नवी दिल्लीत भारत मंडपम हांगा संवसारीक दायज समितीच्या 46व्या सत्राचें उक्तावण केलें. भारत पयलेच फावट संवसारीक दायज समितीची बसका आयोजीत करता. भारत जागतीक सहकार्यान चालना दिवपाक आनी दायज संवर्धनाच्या यत्नाक थळाव्या समुदायाक जोडपाक वचनबद्ध आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. भारताचें दायज हें फक्त इतिहासूच नासून एक विज्ञान आसा. फाटल्या कांय वर्सांत सरकारान भारतांतल्या 350 परस चड प्राचीन दायजा थळां परत पुनर्जिवीत केल्यात. संवसारांतल्या सगळ्यांत पोरण्या जित्या संस्कृती पैकी एक आशिल्ल्या भारतांत ही कार्यावळ जाता अशें प्रधानमंत्री मोदी उलयले. युनेस्कोच्या जागतीक दायज केंद्रा खातीर भारत $10 दशलक्ष योगदान दितलो अशी घोशणा तांणी केली. हे अनुदान क्षमता वाड, तांत्रीक मजत आनी संवसारीक दायज थळांच्या संवर्धना खातीर वापरतले अशें प्रधानमंत्री उलयले. भारताची दृश्टी ही विकास आनी वारसो ही आसा. फाटल्या 10 वर्सांत भारतान आधुनीक विकासाच्या नव्या आयामाक स्पर्श केला आनी आपले दायज सांबाळपाक अभूतपूर्व पावलां उबारल्यात अशें तांणी म्हळें.
ईशान्येकडचे इतिहासीक मोईदमाचो युनेस्कोच्या संवसारीक दायज वळेरेंत आसपावपाचो प्रस्ताव आसा, जे भारताचे 43वें संवसारीक दायज स्थळ आसतलें अशें तांणी सांगलें. ही कार्यावळ भारताची समृद्ध संस्कृती, दायज आनी तातूंतली विविधता आंतरराष्ट्रीय आनी राष्ट्रीय प्रतिनिधींक दाखोवपाची संद दिता अशे वेळार उलयतना सांस्कृतीक आनी पर्यटन मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत हांणी म्हळें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. निपाह विशाणूचो प्रसार रोखपा खातीर केंद्रान केरळ सरकाराक बेगोबेग भौशीक भलायकी उपाय लागू करपाचो सल्लो दिला. निपाह विशाणूच्या संसर्गाचेर उपचार घेवपी मल्लपुरम जिल्ल्यांतल्या एका 14 वर्साच्या भुरग्याक मरण आयलें. केंद्रीय भलायकी मंत्रालयाच्या नॅशनल वन हेल्थ मिशना कडच्यान एक बहुसदस्यीय संयुक्त उद्रेक प्रतिसाद पंगड राज्यांत ह्या प्रकरणाचो तपास करपाक, साथीच्या दुयेंसा संबंदीत वळख पटोवपाक आनी तांत्रीक मजत दिवपाक तैनात केला. आयसीएमआराचो 6 सदस्यीय पंगड काल कोझिकोडांत पावलो. निपाह विशाणूचो उद्रेक ह्या आदी केरळांत जाल्लो अशें मंत्रालयान म्हळां. हालींच 2023 कोझिकोडांत प्रकरणां सांपडिल्लीं. वटवागळांनी फळां खाल्ल्यान मनशाक संसर्ग जावपाक शकता, कारण वटवागळांनी ह्या जिवाणूंचो खासा सांठो आसता. केंद्रान राज्य सरकाराक भलायकी उपाय घेवपाक, जशे 12 दीस सक्रीय संपर्क सोद, प्रकरणा संबंदीत संपर्काक खरपणान विलगीकरणांत दवरप अशे उपाय घेवपाक सांगल्यात. काल बांगलादेशांतल्यान 373 भारतीय विद्यार्थी आनी 3 नेपाळी विद्यार्थ्यांनी त्रिपुरांतल्या 2 एकात्मीक चेकपोस्ट आयसीबी पार केल्या अशें बीएसएफान सांगलें. बांगलादेशांत फाटल्या कांय दिसांसावन सुरू आशिल्ल्या कोटा विरोध हिंसक आंदोलनाक लागून आनी वाडट्या कायदो आनी सुवेवस्थेक लागून विद्यार्थी आपल्या माय देशाक परततात. माध्यमांकडेन उलयतना त्रिपुरा फ्रंटियराचे महानिरीक्षक पटेल पियुष पुरुषोत्तम दास हांणी सांगलें की सोनपुरा जिल्ल्यांत सुमार 300 विद्यार्थी श्रीमंतपूर इंटिग्रेटेड चेक हांगसान परतले, तर 76 जाण तुमच्या अखौरा आयपीसी वरवीं परत आयले. त्रिपुरांतले 2 आयपीसींतल्यान 300 विद्यार्थ्यांचो पंगड देशांत परतुपाचो आसा अशें तांणी सांगलें. बांगलादेशांत व्हडा संख्येन भारतीय विद्यार्थी वैजकीय शिक्षण घेतात. बीएफएफान शिमेचेर संसाधनां वाडयल्यांत आनी गुन्यांवकारी घटकांक कसलोच अनुसूचित फायदो घेवपा पासत रोखपाक थळव्या पुलिशे कडेन समन्वय करून काम करतात अशें महानिरीक्षकान सांगलें. नोव्हेंबरांत जावपी राष्ट्राध्यक्षपदाच्या सर्तींतल्यान अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष जो बायडन फाटीं सरल्यात. बायडन हांणी काल रातीं आपल्या सोशल मिडिया अकावंटाचेर घाल्ल्या पोस्टांत ही घोशणा केल्या. बायलांच्या आशिया कप T20 क्रिकेटांत काल श्रीलंकेच्या डंबुला हांगा भारतान युएईचेर 78 धांवड्यांनी आरामान जैत जोडले. ह्या जैताक लागून भारतान उपांत्य फेरयेंत आपली सुवात निश्चित केल्या. नरेंद्र मोदी सरकारान फाटले 10 वर्सांत 1 ग्रॅम लेगीत दूद पावडर आयात करूंक ना आनी फुडलीं 5 वर्सां दुदाची पावडर आयात करचे ना अशें केंद्रीय गृहमंत्री भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी अमित शाह हांणी ठळकपणान सांगलां. पुण्यात पक्षाच्या प्रदेश महाअधिवेशनाच्या समारोपाच्या सत्रांत तांणी भाजपाच्या फुडारपणा खालच्या एनडीए सरकाराचेर दूद पावडर आयात केल्याचो आरोप करपी राष्ट्रवादी सपाचे फुडारी शरद पवार हांची टिका केली. युपीए सरकारान दूद पावडर आयातीची अधिसुचोवणी जारी केली तेन्ना शरद पवार शेतकी मंत्री आशिल्ले. वेंचणूक जिखपा खातीर विरोधक फटीच्यो खबरो पातळयता, देखून फटीच्या गोंधळात पडचे न्हय अशें आवाहन तांणी केलें. विरोधकांचेर टिकेचो हल्लाबोल करतना तांणी शिवसेना युबीटी मुखेली उद्धव ठाकरे हांणी पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडियाक तेंको दिवप्यां कडेन हातमेळवणी केल्ल्याची टिका केली. महाराष्ट्रांतल्या आगामी विधानसभा वेंचणुकेंत भाजपाची महाआघाडी सगळ्यांत व्हडले जैत मेळोवन सरकार स्थापन करतली असो विश्वास तांणी उक्तायलो. शालेय शिक्षण आनी साक्षरता विभाग आयजसावन सुरू जावपी शिक्षा सप्ताह पाळटले, जो 28 जुलय मेरेन चालू उरतलो. विद्यार्थी, शिक्षक आनी भागधारक हांचे मदीं राष्ट्रीय शैक्षणीक धोरण 2020 वरवीं सादर केल्ल्या सहयोग आनी प्रभावी शिक्षण सुदारणांक उर्बा दिवप हें ह्या शिक्षा सप्तकाची मोख. सप्तका मजगतीं विशयांचेर आदारीत कार्यावळी आसतल्यो. तातूंत अध्यापन शिक्षण, साहित्य दिवस, मुळावी साक्षरता आनी अंकता दिवस, खेळा दीस आनी सांस्कृतीक दीस हाचो आस्पाव आसा. काँग्रेसीन संविधानाचो अवमान केला असो आरोप भाजपा खासदार अनुराग सिंह ठाकूर हांणी केला. 1975 आणीबाणी लादून आनी विरोधकांक बंदखणीत उडोवन काँग्रेसीन राज्यघटना बदल्ल्या असो आरोप तांणी केला. प्रसार माध्यमांकडेन उलयतना तांणी म्हळें की ज्या प्रस्ताविकाक संविधानाचो आत्मो म्हणटात, काँग्रेसीन संविधानाक त्या आत्म्या पासूनच वेगळें केलें. देखून काँग्रेसीन देशाची माफी मागची अशें ठाकूर उलयले. आंतरराष्ट्रीय गणीत ऑलिंपियाडांत भारतान आतांमेरेनची सर्वोत्तम कामगिरी करून 4थ्या क्रमांकार पाविल्ल्याचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी अभिमान उक्तायला. एका सोशल मिडिया पोस्टांत तांणी म्हळां की ह्या पंगडान 4 भांगरां आनी 1 रुपया पदक घरा हाडलें. ह्या पराक्रमाक लागून हेर तरणाट्यांक प्रेरणा मेळटली आनी गणीत चड लोकप्रिय जावपाक मजत जातली अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. संसदेचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन आयजसावन सुरू. 12 ऑगस्टाक सोंपपी ह्या अधिवेशनांत 16 बसका जातल्यो. आरएसएसच्या कार्यावळींनी सरकारी कर्मचाऱ्यांनी वांटो घेवपाचेर आशिल्ली बंदी सरकारान काडून उडयल्या. संवसारीक दायज समितीच्या 46व्या सत्राचें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल उक्तावण केलें. आनी खेळांत बायलांच्या आशिया कप T20 क्रिकेट खेळांत काल भारतान युएईचेर 78 धांवड्यांनी जैत जोडले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.